गोंयच्या सगळ्या शेतकार भावांनी भयणीक नमस्कार. आयज आमी खेत बचाव अभियान हो आमच्या देशाचे मानाधिक प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदीजी तसेच आमच्या देशाचे केंद्रीय कृषी मंत्री श्री शिवराज सिंग चौहान सर हांच्यान पुराय भारतान सगळ्या शेतकामत्याक एक आव्हान केलेले आसा की जमिनीची सुपीकता वाडोवपाक जाय आणि म्हणूनच जून म्हयनो म्हटल्यार 1 तारखेसून 30 तारखे मेरेन खेत बचाव अभियान पूर्ण भारतभर मनोवपाचे सगळ्याक आव्हान केलेले आसा. तेकाच लागून आयज आमच्या मदें आमच्या ICAR CCRI ओल्ड गोवाचे सिनियर चीफ टेक्निकल ऑफिसर श्री राहुल कुलकर्णीजी आसात आणि हांव डॉक्टर संजय कुमार विठ्ठलराव उद्धरवार SMS एनिमल सायन्स आकाशवाणी केंद्रातर्फे सगळ्यात पहिले हांव कुलकर्णी सरांचे स्वागत करता. कुलकर्णी सर, आमकां थोडे खेत बचाव अभियान हे कितें प्रोग्राम आसा ते थोडे सविस्तर सांगा. धन्यवाद संजय सर. खेत बचाव अभियान हो आमचो अभियान जे आसा हें माननीय प्रधानमंत्री आणि माननीय कृषी मंत्री हांच्यांनी पूर्ण भारतान हो एक अभियान राबयल्लो आसा की जमिनीची सुपीकता वाडोवपा जाय. कित्याक आमकां जर आमची पिकावळ बरी येवपा जाय जाल्यार जमिनीची सुपीकता अत्यंत म्हत्वाची आसा आणि जाका लागून जमीन जर बरी आसा जाल्यार आमकां पीकूय बरें येतलें. आणि कितें जाल्लें आसा, पूर्ण भारतान अनेक राज्यांनी अतिसाऱ्याचो वापर केल्लो वता. अतिसाऱ्याचो वापर केल्या कारणान जमिनी भितर जे कितें सूक्ष्म जिवाणू आसता ते कालांतरान मरता. म्हणून जमिनीची सुपीकता वाडोवपाक लागून खेत बचाव अभियान हो अत्यंत म्हत्वाचो असो एक कार्यक्रम आसा. तो पुराय भारतान राबयलो वता आणि गोंया भितर ICAR ओल्ड गोवा हांगा जे कृषी विज्ञान केंद्र आसा आणि ICAR CCRI आसा तांच्या अंतर्गत पूर्ण गोंया भितर हो कार्यक्रम 1 जून ते 30 जून पर्यंत आमी राबयता. आता आमकां सांगा सर, आमची जी गोंयची जमीन माती ती कशी आसा आणि त्याची स्थिती कशी आसा? संजय सर, हो अत्यंत म्हत्वाचो असो प्रश्न तुम्ही विचारलेलो आसा. आता गोंयची जमीन जी आसा ही लॅट्रायटीक सॉयल आसा, म्हणजे जमिनीची सुपीकता कंपेर्ड टू इतर राज्यान मातशी कमी आसा. जे जमिनी भितर उदक धरून दवरपाची जी लक्षणां आसता ती मातशी कमी आसा. ऑर्गेनीक कार्बन कमी आसा, मागीर नायट्रोजनाची कमतरता आसा आणि त्याच बरोबर जी कितें सूक्ष्म जिवाणू आसता तेंची संख्या कमी आसता. पण लॅट्रायटीक सॉयल आणि एसिडीक pH आसून सुद्धा जमिनीची सुपीकता वाडोवपाक लागून ऑर्गेनीक फार्मींग, नॅचरल फार्मींग हाचो चडांत चड जर वापर करपाचें ठरयलें आणि प्रत्येक शेतकामत्यान, जावं तो काजूकार आसूं नाल्यार मळेकार आसूं नाल्यार शेतां आसूं, तेची बॅलन्स्ड डोस ऑफ फर्टिलायझर त्याचो वापर करपा जाय. सो हेका लागून एक्झॅक्ट यूज ऑफ केमिकल फर्टिलायझर्स आणि ऑर्गेनीक फार्मींग आणि नॅचरल फार्मींग म्हणजे नैसर्गिक शेती आणि जे कितें जैवीक शेती आसा ताचो अवलंब करपा जाय. आता म्हाका सांगा सर, तुम्ही सांगले की जमीन सुपीक आसपाक जाय, तर ते जमिनीची सुपीकता कशी ओळखप? हो अत्यंत म्हत्वाचो असो प्रश्न जावन आसा. जमिनीची सुपीकता कशी ओळखपाची? आता ताका लागून सॉयल टेस्टिंग हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. म्हणजे सॉयल टेस्टिंग कित्याक करूं जाय? आता जर कोणाक जोर येता तो डॉक्टरा कडेन वता. डॉक्टर कितें म्हणटा, पयलीं ब्लड टेस्टिंग करून यो. ब्लड म्हणजे रक्ताची तपासणी करून यो. ताच्या नंतरच तो मागीर वेगवेगळे मेडिसिन्स जे वखदां आसता ते सुचयता तो. तशेंच जमिनीची सुपीकता कशी ओळखपाची जाल्यार जमिनीची पयलीं सॉयल टेस्टिंग करपा जाय. जमिनी भितर मुख्य अन्नद्रव्य कितें आसता? नत्र, स्फुरद आणि पलाश, नायट्रोजन, फॉस्फरस, पोटॅशियम आणि मायक्रोन्युट्रियंट्स जे आसा ते म्हणजे आयर्न, मॅंगनीज, झिंक, कॉपर हे सगळे मायक्रोन्युट्रियंट्स आसा. सो ते कितक्या प्रमाणात तुमच्या जमिनीन आसा हे सॉयल टेस्टिंग केल्या उपरांत कळून येता आणि ताच्या नंतरच आमी ठरयता की जमिनी भितर कितक्या प्रमाणात तुम्ही साऱ्याचो वापर करपा जाय. ऑर्गेनीक जे कितें मॅन्युअर आसा म्हणजे शेणखत आसा, गांयडूळ खत आसा त्याचो कितक्या प्रमाणात वापर करपा जाय. मागीर नॅचरल फार्मींग म्हणजे जिवामृत, घनजिवामृत ह्याचो कितक्या प्रमाणात तुम्ही योग्य पद्दतीन वापर करपा जाय हें तेका सॉयल टेस्टिंगा उपरांतूच कळून येता. आणि हे सॉयल टेस्टिंग हे 3 कडेन केल्लें वता. एक आसा ते
ओल्ड गोवा हांगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे एक युनीट आसा, सॉयल टेस्टिंग युनीट, थंय केल्लें वता. साऊथ गोवा मडगांव हांगा झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस आसा, थंय तेंचे सॉयल टेस्टिंग लॅबोरेटरी आसा. आनी ICAR ओल्ड गोवा हांगा 2 कडेन केल्लें वता. ते म्हणजे एक म्हणजे ICARान केलें वता आनी दुसरें म्हणजे कृषी विज्ञान केंद्रान सॉयल टेस्टिंग केलें वता. ओके, कुलकर्णी सर, आता आमकां थोडे सेंद्रीय शेती आणि तसेच नैसर्गिक शेती हे कितें आसा, त्याचे फरक कितें आणि ते कशे करपाक जाय ते सांगा. हां, सेंद्रीय शेती आनी नैसर्गिक शेती हे 2 सामके भाऊ भयण कशी आसा अशें म्हणल्यार जाता. कित्याक सेंद्रीय शेती आनी नैसर्गिक शेती हेतून चडांत चड आमी कॅमिकलचो वापर खंयच करिना. सो रासायनीक जे कितें स्तोत्र आसा त्याचो वापर आमी कांयच करिना. आतां ऑर्गेनीक फार्मींग म्हणजे नैसर्गिक शेती आनी जैवीक शेती हेतून कितें आसा तर जेन्ना आमी शेणाचो वापर करता, कंपोस्ट म्हणून जो वापर करता ताका आमी ऑर्गेनीक फार्मींग म्हणटा. तेतून वर्मी कंपोस्टाचो वापर येता. आनी नॅचरल फार्मींग हेतून जिवामृत म्हणजे गोड, तेच्या नंतर बेसन, शेण आनी गोमूत्र हेचो वापर करून केल्ले जे जिवामृत आसा ते जेन्ना आमी वापरता ताका आमी नैसर्गिक शेती म्हणटा. आनी तेच्याच बरोबर आमी घन जिवामृत हेचोय वापर खूब कडेन करता. ते नॅचरल फार्मींग हेच्या अंडर येता. सर, एक सांगा, ते जीवामृत कसे तयार करपाचे आणि घन जीवामृत कशी तयार करपाचे? जिवामृत तयार करपाक अत्यंत सोपी अशी पद्दत आसा. एक सादारण तुमच्या कडेन जर 100 लिटराचो प्लॅस्टिकचो ड्रम आसा जो सगळी कडेन मेळटा, त्या ड्रमा भितर तुमी 50 लिटर पयलीं उदक घेवपा जाय. त्या 50 लिटर उदकान तुमी शेण सादारण एक 10 किलो शेण, तेतून ताजें शेण जे गांवठी गायेचें शेण आसता तें घालपा जाय. 10 लिटर गोमूत्र घालपा जाय तेतून. 2 किलो गोड, 2 किलो बेसन पिठी आसता ती घालपा जाय. तेच्या नंतर ते एक 2-4 दीस दवरपाचे. ताच्या नंतर परत 50 लिटर उदक घालून तेचे वॉल्यूम जो आसता तो 100 लिटर तयार करपाचो. तुमचे 4थ्या दिसा नाजाल्यार 5व्या दिसा जिवामृत तयार जाता. तेच्या नंतर 14व्या दिसा पर्यंत तें जिवामृत उरता. आनी तें जें जिवामृत आसा तें जिवामृत 1 लिटर कॉन्सन्ट्रेटेड जिवामृत जेन्ना आमी घेता तेन्ना 10 लिटर उदक तेतून ॲड करून तें खंयचेय तुमचो रोपो लायल्लो आसा जावं तुमची भात शेती आसा, तुमचे इवन कुळागरान सुद्दां तेचो वापर करपा जाता. आतां आमचे गोंयचे जे एक शेतकार आसा संजय अनंत पाटील, जे सावयवेरें हांगसरले आसा, तांकां पद्मश्री मेळिल्ली आसा. आमचे ICARाचे डायरेक्टर डॉक्टर परवीन कुमार हांच्यांनी तेचें पूर्ण डॉक्युमेंटेशन केलें आनी तांकां 2024 पद्मश्री मेळिल्ली आसा. तेंचें काम कितें आशिल्लें तर फक्त नॅचरल फार्मींग म्हणजे एकूच गाय आसा तेंच्या कडेन आनी गायीचें जें कितें शेण आसा, गोमूत्र आसा, तितून ते जिवामृत तयार करता आनी ते पूर्ण तेंचे कुळागर आसा ताका ते यूज करता. सो नैसर्गिक शेती ही आतां काळाची गरज जाल्ली आसा. आनी एक तुमकां सगळ्या आयकोप्यांक ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक पळयता की आमी जशें नैसर्गिक शेती जावं ऑर्गेनीक फार्मींग हेचोय चडांत चड सगळ्यांक अवेरनेस प्रोग्राम म्हणजे सगळ्यांक वळख करून दिता. त्याच प्रमाणे आमी जे कितें हिरवळीची खतां आसा म्हणजे आमी साऱ्याची झाडां जी म्हणटा, आमचे बांदार खूब कडेन आमकां दिसून येता ताका ग्लिरिसिडिया म्हणटा अथवा ताका गिरीपुष्प म्हणटा. सो ती ग्लिरिसिडिया आसा. तेच्याच बरोबर ढेंचाय आनी सनहॅम हेचे बी हाडलेले आसात. तेचो वापर चडांत चड करून ते जेन्ना बी तुमी तुमच्या पडींग जमिनीन घालता त्या पडींग जमिनीन सुद्दां तेचे उगवण शक्ती वाडटा आनी ताका नायट्रोजनच्या गाठी आसता हे ढेंचाय एका. आनी ते मागीर एक सादारण 2 म्हयन्याचें पीक जाल्या नंतर ते परत कट करप आनी परत ते जमिनीन घालप. ते आपोआप पद्दतीन तेची अशी जमिनीची सुपीकता वाडटा. सो ह्या अभियानाच्या अंतर्गत आमी ढेंचाय सीड सगळ्या जे कोण लाभार्थी आसा तांकां आमी दिवपाचें ठरयल्लें आसा. आनी एक म्हाका सांगीन अशें दिसता की हे जे आतां खेत बचाव अभियान आसा तितून एक सांगपाक म्हणल्यार की आमचे गोंयान हे फक्त 40 किलो पर हेक्टर कॅमिकल साऱ्याचो वापर केल्लो वता. म्हणजे तशें पळोवपाक गेल्यार गोंय राज्य हें बाय डिफॉल्ट ऑर्गेनीक जावन आसा. सो जेन्ना आमी अशें म्हणटा की फक्त 40 किलो पर हेक्टर हेचो अत्यंत कमी प्रमाणांत हेचो वापर केल्लो वता तेन्ना हें आपोआपपणे हें ऑर्गेनीक फार्मींग हें आसा. आनी आमी ह्या अभियानाच्या अंतर्गत अशें आमी ठरयल्लें आसा की जे कितें
पडींग जमिनी आसा जावं कितें कुळागर आसा कुळागरांनी जे कितें वेस्ट ऑर्गेनीक वेस्ट आसता म्हणजे जे कितें पालो पडलेलो आसता तो जो पालो आसता तो आमी ऑर्गेनीक वेस्ट जो आसा तो आमी वेल्थ तितून कन्वर्ट करता आनी जे कितें आमचे शेतकार भावांचे ट्रेडिशनल नॉलेज आसा जे ट्रेडिशनल नॉलेजचो वापर करून ताका सायंटिफीक जोड कशी दिवपाची हें करून आमी ते जे कोण शेतकामती आसा तेंची पिकावळ कशी बऱ्या प्रमाणान येतली हो एक हेचो उद्देश जावन आसा. आमकां कुलकर्णी सर बरी म्हायती दिली ताका लागून आमी ऑल इंडिया रेडिओ पणजीसून आभार मानता. धन्यवाद सर. संजय सर तुमचे हांव अभिनंदन करता धन्यवाद म्हणटा की यांच्या आकाशवाणी केंद्रा मार्फत हो जो खेत बचाव अभियान आसा हो पुराय गोंया भितर लोकांक आयकुपाक मेळटलो. धन्यवाद.